तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी आतां काफे जय मल्हार हांगासर आसा आनी गोंयकार ह्या दोगां भयणींनी हांगासर एक बारीकशें ल्हानशें एक गाडो चलयता. तितून त्या गाड्याचेर रस आमलेट, वडा पाव, मागीर सॉफ्ट ड्रिंक, लिंबू सोडा अश्यो जायत्यो वेगवेगळ्यो तेंच्यांनी हांगासर ती सर्वीस दिता. तर हांव जे येतना वयतना हांगासरल्यानसून जे लोक येता तेंच्यांनी हांगासर मुद्दम गिऱ्याक घालचें गोंयकारांक. टेस्ट कसो आसा तो पळोवचो आनी गोंयकारांक फुडें प्रमोट करचें. आतां हो समोरूच दिसता तुमकां की ह्या ल्हानसो हालींच आतां तेंच्यांनी गाडो स्टार्ट केल्लो आसा. आतां तुमी पळयलां की गोंयकारांक एक टॅग दिला की गोंयकार काम करिना, पूण हांगासर तुमी ही ल्हानशीं भुरगीं ही आसा पळय ती कशे तरेन आपलो स्वताचो बिजनेस चलयता आनी आपल्या स्वताच्या पांयार उबी रावपाचो ट्राय केल्लो आसा तेंच्यांनी. असो तेंच्यांनी हेच्या फुडें गोंयकारांनी फुडें सरचें, आपले जे स्वताच्या पांयार उबे रावन आपलो पोट भरपाक तांकां ताकद दिवची, लोकांनी तांकां गिऱ्याक घालचें हें हांव तुमचे कडेन मागतां. तुमी पणजे साकून फोंड्या वयता तेन्ना ह्या मल्हार हें जे वयर देवूळ आसा थंय हांगासर हे रोडा सायडीकूच ते पळय हांगासर स्टॉल आसा. ह्या स्टॉलार मुजरत येवचें तुमी. जर तुमकां केन्ना पार्सल ऑर्डर करपाक जाय जाल्यार तुमकां ती पार्सल ऑर्डर फॅसिलिटी मेळटली हांगासर. आनी एडवान्स नवीन नवीन आतां ती कुकिंगाच्या बाबतींत शिकतली तेन्ना ती मागीर फुडें तुमकां बरे तरेन सर्वीस दितली. सो तुमी तांचे कडल्यान आयका ती कितें कितें सर्वीस दिता ती. तर सांग मातशी तुमी सांगा कितल्यांक टायमींग आसता आनी कितल्यांक येता. 5:30 टायमींग, 5:30 ते आमी 10-11 उदा आसता, 11-11:30 उदा आसता. आमची रस आमलेट, भजी पाव, वडा पाव, मिरची आनी ऑमलेट पाव हे लागतच आसता. तर आतां फुडें आतां जायत्यो पॉलिटिकल मिटिंगी आसतल्यो आनी कोणाचे बर्थडे आसतलो जावं आनी कितें रिफ्रेशमेंट कोण दवरता तर मुजरत हांगासर तुमी अशें हांकां गिऱ्याक घालचें, ऑर्डर दिवची, बरे तरेन बरी सर्वीस दिवपाची तिवूय प्रयत्न करतले आनी आमी लोकां कडेन एडवर्टायजी करीत रावतले. थँक्यू.